संजीवनी साखर कारखानो परत सुरू करात म्हणून गोमंतक ऊसकार संघटना आझाद मैदानार धरण्याक बशिल्ली. सोमारा सकाळी सावन ते आझाद मैदानार आशिल्ले. ते सोमारा मुख्यमंत्र्याक मेळपाक सोदताले. मात मंगळारा सकाळी मुख्यमंत्री मेळ्ळे उपरांत धरणे फाटीं. मुख्यमंत्री म्हणटा फुडल्या वर्सा सावन संजीवनी साखर कारखानो सुरू. एडवर्टायजमेंट जी आयली RFQ float केलो संजीवनीचे, तांकां सांगलो तांकां फॅक्टरी चालू जाल्ली जाय, 3 म्हयन्यांनी कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेता आमी, सो that विशय मिटलो तांचो. तांकां खंयसरूच ते विड्रॉ तांकां खंयसरूच तांकां आतां पर्यंत 30 कोटी रुपया फारीक केल्या सगळ्या जाणांक. तांकां ऊस लायनासतना सगळ्यांक पयशे मेळटाले. ते कित्याक येयले, कोणी भडकोवन हाडले म्हणून म्हाका खबर ना, कारण तांकां फुडलो 5 वर्सांची कमिटमेंट आसली पयशे मेळपाची. इतके मेळटा आसतना तांकां परत हांगा कोणी हाडले म्हाका कळोंक ना आनी कित्याक ते. शुगर फॅक्टरी 5 वर्साच्या भितर सुरू जावपाक जाय आसली, तांचे 5 वर्साचे पयशे सुशेगाद मेळटाले. आतां जाले मार्च पर्यंत जातले. मजगती शेतकार म्हणटा मुख्यमंत्र्याच्या उतराचेर आमी सातिस्वेत. आमी विचारले का आमी आतां ऊस हें करपाक म्हणजे ऊस तेणी फुडल्या वर्सा आपल्या हितून फॅक्टरी हाडून घाला म्हणटा, तुमकां पयशे मेळटले, तुमी ऊस आतां फाल्यांच्यान चालू करा अशें म्हणून फॅक्टरी आमी ऑर्डर दी म्हणले आनी त्या प्रमाणे सेम मान्य जालो. आनी त्या प्रमाणे आमकां ते फाल्यांच्यान आमकां जे आमी कितें उरलेले मिनिट्स ते आमकां मेळटले रोखडे. आतां आमकां एरिया सर्टिफिकेट पयलीं संजीवनी दिताली, ती एरिया सर्टिफिकेट एडमिनिस्ट्रेटर सावन ती एरिया सर्टिफिकेट प्रत्येका दिवपाक चालू करता. म्हणल्यार ते एरिया सर्टिफिकेट कितली कल्टिवेटेड केली त्या प्रमाणे आमकां बँकां लोनींग करताले. म्हणजे तें लोनींग घेवपाक आमकां एरिया सर्टिफिकेटची गरज आसता, ती दीत म्हणल्यार. आनी त्याच बरोबर ऊस संजीवनी फुडल्या वर्सा आमचो घेतलो म्हणटा तुमी नवे जमान ऊस लायात आनी हे ऊस लावपा खातीर तुमकां डायरेक्शन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लाय म्हूण सांगता आमकां. पुटींग बीड ते ऑलरेडी तेणे आज जाहीर केलां, ऑलरेडी डिक्लेअर म्हणजे पेपराचेर ऑलरेडी तेणे दिला इश्यू, तेजी बी आयच्या मिनिट्सान तेणे नोंद घेतल्या. पण आतां तुमी सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळ्ळें न्ही, हें सांगलें तितलें केलें आमी सॅटिस्फाय. आतां तुमी कितें विड्रॉ करता तुमचो स्ट्रायक? आमी आतां विड्रॉ करतले. Bureau report, Prudent.